हॅलो फ्रेंड्स, आयज आमी बीन्स रायस करूया, ब्रॉड बीन्स. ओके, तें करपा हेचे बसमती तांदूळ फुगोवपाक पयन दवरले ऑलरेडी. आनी हेचे ते बीन्स, ब्रॉड बीन्स चे फ्रोझन ते. ओके, ते पॅकेट दाखयता चे अशें करून ते पॅकेट येता फ्रोझन. फ्रेशूय मेळटाय ते घेयल्याय. आनी स्पिनीच घेयल्याय चे, आनी पियाव घेयला. आतां पियाव न्ही ऑलरेडी घायलो. आतां तेका फोंडां मारताचे, बारीक चॉप केला तो. आतां बरो मेल्ट जावपा दवरता. आनी आतां मुगे पियाव न्ही मेल्ट जालो ऑलरेडी. आतां तितून हांव ते बीन्स घालता. ओके चे आनी ते बरे फ्राय करता. मातशे चड नाजाल्यार ते मागीर मोव जायन ते मागीर मोटो न्हू. मातशे फ्राय करपाचे चे. आनी आतां हांव तितून स्पिनीश घालता. ती बरी मिक्स करता. एक बंच घेयलो तो हांवें स्पिनीचाचो. सो आतां ते हांव मागीर मिक्स करया. अशें करता, एक 5 मिनटां दवरया. आनी आतां हांव तितून उदक एड करता. 1 लिटर अशें उदक घालता हांव तितून. ओके, तुगे रायसा प्रमाण ती उदक घालपाचें. कित्याक तो रायस आमी तितूंकूच सोक कोत्ताय. आनी मीठ घालता, तुगे टेस्टा प्रमाण मीठ घालपाचें. इल्लो आनी हांवें हें घेतला, जाफरान, केसर. तितून आतां हांव गरम उदक घालता इल्लेशें, 4 स्पून अशें. तें मागीर उदकान मिक्स करता आनी दवरता. ओके चे बरें मिक्स करया. अच्छा, आनी मुगे शिजलें उदक हरकोत येयलो. आतां हांव तितून रायस घालता. मॅगी बी कांय घालप ना तितून. ओके, आतां रायस न्ही बरो मिक्स करया. आनी आमी पुलाव कितें करून करताय ते भाशेन तो रायस तितूंकूच सोक करून दवरपाचो चे. आतां मुगे रायस न्ही रेडी जालो. एक्स्ट्रा उदक जाय जाल्यार एक्स्ट्रा उदक घालूंक जाता. थोडो रायस न्ही ते जाफराना उदक केलो चे, केसराचें सॉरी, तितून तो मिक्स करता. तो न्ही वयर अशें करून मातशें इल्लोसो घालपाचो डेकोरेशन करपा असो. ओके चे आनी आतां मुगे ते रायस रेडी जालो चे दाखयता. आनी आतां हांव तो न्ही डिशान सर्व करता. तुमकां कोणाकूय मुगे विडियो लायक जालो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. बाय, थँक्यू.